हे फावटी लोकांक आमी टायम टू टायम अलर्ट करपा खातीर गोवा हीट वेव एक्शन प्लॅन 2024 हो आमी तयार केल्लो. लोकांक प्रत्येक फावटी हीट वेव एक्शन प्लॅन करून प्रिवेंशन एंड मिटिगेशन ताजे इम्पॅक्ट कितें आशिल्लें हाजी प्रेस रिलीज आमी प्रत्येक फावटी करताले आनी हीट वेवचो त्रास लोकांक जावचो न्हू म्हणून 14 मार्च 2024च्यान आमी हे कंटिन्युअसली प्रिपेर्डनेस लोकांच्या मदीं सुरू आशिल्लें आनी तेजेय बी पर्सनली जे आसा पळय न्ही हे कलेक्टरा कडल्यान आमच्या स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान वताले. प्रेस मिडिया आसत जनरल पब्लीक आसत सचेत पोर्टल एपाचेर आमी 7 दीस पयलीं अलर्ट जो आसा पळय न्ही सगळ्या डिजास्टरांचो अलर्ट जो जो आमच्या कडेन येता तो दिता. ताच्या खातीर गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट बाकीच्या सगळ्यांनी IMD कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवन टायम टू टायम लोकांक कळप आनी दोज वर व्हेरी प्रोन टू डिजास्टर म्हणजे आमचे बोटी आसतल्यो भायर वयता ते आसतले किंवा रिस्क कितें कितें आसा हें सगळें ताजेर आमी सदोदीत हें करीत आसा. सर जी बाकीची प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय म्हणजे चुकून एअरपोर्टाचेर पूर्ण उदीक भरून उरलें लँडींग जावंक शकना ही एमर्जन्सी आसूं शकता. एमर्जन्सी लँडींग जाल्यार थंयसलें उदीक खाली कशें करप हेजी प्रिकॉशन म्हणजे जे डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून आमच्या कडेन आसा पळय ताजी प्रिकॉशन्स आमी घेता. आमच्या कडेन ट्रेन आपदा वॉलंटियर्स आसात जवळपास 400 वॉलंटियर्स जेंकां आमी फायर आनी पुलीस हांच्यांनी ट्रेन केल्ले. ते वेगवेगळे कडेन आमकां तेंचे फोन नंबर्स हे ते आसा ज्या जाग्यार गरज लागली काय त्या जाग्याचे वयले आपदा वॉलंटियर्स म्हणजे वी कॉल इन देम द आपदा मित्र आनी तांकां आमी टायम टू टायम थंयसर आफयता आनी ते वॉलंटरिली काम करपाक तयार आसता.